आमी जे गेले शुक्राराक एक रिजोल्यूशन मूव केल्लें हांवें आनी रिजनल हे 3 लिनियर प्रोजेक्टाचे विरुद्ध हें रिजोल्यूशन हावजान ताजो पराजय जालो. ताजे मागीर जे कोण ह्या लिनियर प्रोजेक्टाचे विरुद्ध झगडटात तांणी आपलो आवाज कांय बंद करूंक ना आनी ते तांचे रुलींग पार्टीचे आमदारांक तांचे मेरेन गेल्ले आसात आनी हे आमदार आनी सरकार तांकां नंबरांनी मेजूंक लागला. दोज 17 पीपल हेड कम अशें ते 17 पीपल न्ही ते. आनी सरकारान हावजान आपल्याक मेजॉरिटी मेळ्ळी म्हणून हे लिनियर प्रोजेक्ट्स घेवपाक फुडें व्हरपाक आनी गोंयचें ट्रान्सपोर्ट कोल्ड ट्रान्सपोर्टेशन कॉरिडॉर करपाक ताका परवानगी मेळ्ळी लोकां कडच्यान अशें चुकीचो समज घेवचो न्ही. हाचे खातीर पयलीं म्हणल्यार हें जे रिजोल्यूशन मूव केल्लें हें रिजोल्यूशन मूव करतना आमी म्हणिल्ले जे 3 प्रोजेक्ट्स येतात हे एक युनेस्को प्रोटेक्टेड वर्ल्ड हेरिटेज सेंटर आनी जगांतले 8th हॉटेस्ट बायोडायवर्सिटी हॉटस्पॉट हातूंत येतात म्हणल्यार भगवान महावीर सँक्च्युरी आनी मोले नॅशनल पार्क. ही सँक्च्युरी आनी पार्क जी अलॉंग विथ म्हादय वायल्ड लायफ सँक्च्युरी, नेत्रावळी वायल्ड लायफ सँक्च्युरी, खोतीगांव वायल्ड लायफ सँक्च्युरी आनी काली म्हणल्यार आंशी दांडेली टायगर रिझर्व forms the biggest undisturbed patch of Western Ghats covering 2,200 square kilometers. And this is considered the biggest tiger habitat and single contiguous patch of forest, biggest single contiguous patch of forest in India. आता टायगर म्हणतो आमचो देशाचो नॅशनल एनिमल आनी तो जर राखतले जाल्यार हे प्रोजेक्ट येवंक जायना. हे प्रोजेक्ट्स एंडेंजर्ड स्पीसीज म्हणून ज्यो आसात सच एज लेपर्ड, बायझन, पेंगोलिन, वायल्ड डॉग, स्लॉथ बेर्स, हायनास, स्लेंडर लॉरीस हांकां थ्रेटन करता. हो प्रोजेक्ट 2 क्रिटिकल वेजिटेशन टायप हाका थ्रेटन करता आनी इट हॅज द हायेस्ट डेन्सिटी ऑफ एवरग्रीन फॉरेस्ट एनीवेर इन इंडिया. इज कंपेरेबल टू द रेन फॉरेस्ट इन द पलानान इन फिलिपिन्स. हे हांव इतलेंच तुमकां सांगता बॅकग्रावंड की बायोडायवर्सिटी म्हणून जो विशय आसा मोलेचो हाका खंयच्याय इंडियन रानाचे परस बायोडायवर्सिटी मोल्याक चड दिश्टी पडटा. This region accounts for 15 to 20% of the butterfly diversity of the country. Has 133 species recorded. 18 species are given special status along with Wildlife Protection Act 1972. Accounts for prime nesting sites of rare birds, Great Indian Hornbill, and also home to the Indian porcupine, nocturnal animal like the porcupine. In terms of the mammalian diversity, 16 species endemic to this region, 13 are threatened and listed in the IUCN Red List. IUCN means International Union of Conservation of Nature, which is part of the UN General Assembly. Similarly, anurine diversity shows 13% overall anurine diversity in the Western Ghats. 5 new species have been discovered there. 3 endangered species are found there. The region is rich in dragonfly, damselflies, freshwater fish, flora and fauna. आता अशें दिसता की 70,000 झाडां in 91 hectares of land are facing the risk of being taken down because of these projects. आनीक सरकाराची डिफेन्स आहा की हायवे ट्रान्सपोर्टेशना खातीर आमकां जाय पूण खरें सरकाराचें म्हळ्यार इंटेंशन आसा कोल्ड ट्रान्सपोर्टेशन फॅसिलिटेट करपाक. इंटरनॅशनल न्यूज एजन्सी BBC, फायनान्शियल टायम्स आनी हो इशू घेतिल्लो आसा. आतां आयचे दिसा ट्रान्सपोर्टेशन जें चलता तातूंत पोल्युशन जाता, लोकांक रेस्पिरेटरी इश्यूज जाल्ले आसा, वास्कोन आनी मोल्याय हें जावपाचें आहा. हे कोविडाच्या टायमार आमकां दिश्टी पडटा.
सो हें सगळें जर पळयलें जाल्यार हांव हो एक सारांशाचेर पावता की इंटरनॅशनल लेवलाचेर हो इशू व्हरपाची गरज आहा. कित्याक आमचो सरकार जो गोंयांत आहा इज टोन डेफ to the issue that is being taken up by the youth, especially the youth, who have united to rally their voice against these three infrastructure projects. हाजे खातीर हांव एक लेटर डायरेक्टर ऑफ द वर्ल्ड हेरिटेज सेंटर मॅस्टाइल्ड रॉसलर पॅरिसाक ताका एक लेटर आतां हें बरयता. आणि एक पीटर शेडी म्हणतो डायरेक्टर ऑफ द IUCN वर्ल्ड हेरिटेज प्रोग्राम. IUCN इज द इंटरनॅशनल युनियन ऑफ कन्झर्वेशन ऑफ नेचर. दिस इज बेस्ड इन स्वित्झर्लंड. आय वॉन्ट टू एस्केलेट दिस इशू टू द इंटरनॅशनल फोरम. आज आमकां दिसता की शेतकऱ्यांचे इशू अमेरिकन रॉक सिंगर रिहानान घेतकच देश कसो जागवलो तो पळय. सो हांगा जेन्ना तुमी सामके न्हिदून रावतात, तुमी बेड्डे जातात लोकांचे बोवाळ करून पसून, जे लोक तुमच्या घरा येतात तांकां तुमी मेजतात 17 जाण आयिल्ले म्हणून, हाचो अर्थ की 17 जाण हे प्रोजेक्ट ओपोज करता. अशें जेन्ना तुमी लोकांचे मदीं भ्रम तयार करपाक सोदतात तेन्ना म्हाका दिसता दीस इशू हॅज टू बी टेकन एट द इंटरनॅशनल लेवल, फॉर वीच आय एम रायटिंग दीस एज द फर्स्ट लेटर. I will see what reaction I get from this. In the past, when Old Goa was threatened, which was also a World UNESCO Heritage Center, I have written to similar authorities. Not the same people, but I have written to similar authorities. I got a reaction from them, which to some extent could have contributed to Goa government taking one step backwards during the feast of the Goincho Sahib. So, हे जावपा खातीर for us the struggle is not over. This issue is not dead. This issue does not go with one resolution in the house. This issue can also be taken to the people's court. But till that time a fait accompli ought to be created. As you can see in Chandor. खंय वचून बेगीन काम करून ते जालें आतां जाल्ल्यान जमा. हें क्रिएट करपाक जें सरकार सोदता हाजेर इंटरनॅशनल कंडेमनेशन जावपाची गरज आहा. आतां तुमकां हांव हें सांगूंक सोदतां की हाजे पयलीं अशें जाल्लें आसा की सेरेंगेटी म्हणटाले, विच इज मसाय मारा, तांझानियाक सेरेंगेटी म्हणटा तें व्हडलें मायग्रेशन जाता, सगळ्यांक तुमकां खबर आसतलें. हांगा सरकार एक रस्तो करूंक सोदतालो थंयच्या लोकांक तांचे कॅपिटला कडेन कनेक्ट करपाक. ते टायमार एक इश्यू जालो आनी आफ्रिकन नेटवर्क फॉर एनिमल वेलफेअर म्हणून हो एक इंटरनॅशनल ग्रुप जालो ज्यांनी लेटर पिटिशनां केली आनी तांझानियाचे विरुद्ध एक लिगल स्ट्रगल सुरवात केलें, which ended up in that road being stopped. So understand that it is not Cabral or Pramod Sawant who can just, because they are ministers, get these projects. These have got international ramifications because India is a signatory to multilateral environmental treaties. आमचे देशान आनी आमचे एनवायरमेंट मिनिस्टरान इंटरनॅशनल फोरमांचेर मल्टीलॅटरल ट्रिटीज सायन केल्ल्यो आहा. सो इंडिया इज बाउंड बाय दॅट. बीजेपीचो सरकार गोंयांत आसा आनी सेंटराक आसा म्हूण तांच्यान जाय तें करूंक जाता अशें न्ही तें. द वेल्थ which is of the what you call the nature belongs to the world. It does not belong to the country alone. The country cannot decide just that I will kill all the elephants in this. अशें जावंक शकना. जग आहा and people are there to. That is why there is United Nations. That is why there is UNESCO. That is why there is this International Union of Conservation of Nature. So I will write as an elected representative and the president of a party which has got a legislative wing. I will write this to these two gentlemen today. I will give you the letters. I will start escalating this issue to every door
every door has to be knocked on to see that Goa gets justice. Save मोले म्हणटा जे स्ट्रगल आसा हाका न्याय मेळपा खातीर जें कितें करपाक जाय, जे खंयचे दार खटखटावपाक जाय ते खटखटावपाक आमी तयार आहात आनी ते आमी करतले. ताजेर टेम्पररी सेटबॅक येवंक शकतात, पूण ताका फायनल जैत म्हणटा तें लोकांचेंच जातलें आनी सैमाचेंच जातलें अशें म्हाका दिसता. सो हांव हें लेटर आज बरयतां आनी हांव तेजे लेटराची ती कॉपी तुमकां दितां. आनी कितें आहा तें सांगता तुका हांव, तें नांव दिता मरे तुका. मिसेस मेस्टायन रॉसलर, ती पॅरिसांत युनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज सेंटर ना हें म्हणटा की बाय ही नांवांय बी कितें हांव वळखता अशें न्ही तांकां. दे आर द ऑथॉरिटीज हूज डोर्स हॅव टू बी नॉक्ड टू सीक जस्टीस. आनी ताचे खातीर इंटरनॅशनल फोरमाचेर हें भरचें पडटा. हाजे पयलीं तुमी पळयलां की आमचे देश पसून आमचे प्रदेश पसून मुक्ती मेळपा खातीर इंटरनॅशनल फोरमाचेर लोक गेल्ले आहा. सो इट इज नॉट एन इशू विच इज जस्ट अ स्टेट सेंट्रीक इशू or not an issue of Savardai constituency or Kutchade constituency. तो जो सांगता पळय असेंब्लीन आमच्या लोकांक कांय प्रॉब्लेम ना, तुमच्या लोकांक प्रॉब्लेम ना, कित्याक ना तो तुमच्या लोकांनी पळोवपाचो, पूण जगाक प्रॉब्लेम आसूंक शकता, इवन देशाक ना जाल्यार. सो ते दार खटखटावप हें आमचें कर्तव्य जाता आनी तें आमी करतले. वॉट एवर यू मे कॉल अस, टुमॉरो somebody may decide to call us anti-national for that. That doesn't make me anti-national. It makes me more nationalist than required. आनी एक चिंतपाक जाय, जे कोण हिंदू संस्कृतीचें उलयतात तांकां कळपाक जाय की तांबडी सुर्ला आनी दूदसागर ह्या दोनूय जाग्यांक आमचे धर्मान म्हत्व आसा. आनी कदंबाचे हिस्टॉरीक कदंबा पिरियडान ही जी देवळां आर पार्ट ऑफ दीस रिजन. सो मोले इज ऑल्सो होम टू दीस टेम्पल्स. And both are going to be affected. Whatever you may say, एक एडवर्टिजमेंट तो पेपरांचेर पयर आयला की इलेक्ट्रिसिटी वयल्यान वता, रान पोंदां आसा, ते सगळे वयल्यान वचपाक तो सेट करपाक तुजें डिस्ट्रक्शन करता. दॅट इरिव्हर्सिबली कॉजीस डिस्ट्रक्शन. एंड एंडेमीक स्पिसीज म्हणून जंय आसात पळय, एंडेमीक आर स्पिसीज विच आर ओन्ली देर हियर. त्यो जर स्पिसीज ना जाल्यो जाल्यार जगाक त्यो स्पिसीज ना जाल्यो आनी त्यो आसा. हांवें तुमकां लिस्ट आउट करून दाखयल्यो आहा. 13 of them are threatened and listed in the IUCN रेड लिस्ट. सो हे म्हणजे लेटराची कॉपी हांव तुमकां दितां, तुमी मागीर ती पळयात. पुणून एक सरकारान उत्तर दिवचें पडटलें. एसेंब्लीन हो इशू सोंपना. हो इशू मतदारसंघाचे जिल्हा परिशद इलेक्शनान इशू सोंपना. हो इशू तुका सगळे लेवलाचेर दारां आमी खटखटायतले. आनी जे कोण सेव मोले म्हणून आज फुडें सरल्या तांकां सगळ्यांनी आदार करपाची गरज आहा आनी आमचो पक्ष तांकां आदार करतले सगळ्या तरेन जे कितें करूंक जाय तें. थँक्यू.